भारतीय वासियांक संपूर्ण म्हज्या मोगा भावाच्या गोंयकारांक श्रीराम प्राण प्रतिश्ठापनाच्यो हांव हार्दिक शुभेच्छा व्यक्त करतां। एकूच सगळ्यांक हांव सांगपाक सोदतां की श्रीरामान ना कितें ग्रंथ बरयले ना किंवा प्रवचन प्रबोधन केलें ना, परंतु ह्या श्रीरामाची आज प्रभू रामचंद्र म्हणून संपूर्ण भारतभर ताजें कर्तृत्व, ताजी निष्ठा, प्रामाणिकपणा, प्रत्येक संकट आयले नंतर कशे तरेचे आपण हसत खेळत ताका उत्तर दिवप, ह्या नाविन्यपूर्ण गुणांनी आज प्रभू रामचंद्र संपूर्ण भारतवासियांचे आज काळजान आसा। आणि फक्त म्हज्या भक्तांक इतलेंच सांगणें आसा की प्रभू रामचंद्राचें चरित्र जें आसा तें आमी समजून घेवपाची गरज आसा। हे फक्त 10% सुद्दां जर आमी अंमलात जर हाडलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी भरपूर काही ह्या उभ्या आयुश्यान मेळयलें अशें आमी म्हणपाक शकता। भरत हो सावत्र भाव सुद्दां आसून सुद्दां भरताचो त्याग किंवा श्रीरामाचो त्याग गादये पासून किंवा सिंहासनाच्या आहारी न जाता ताणेन आपल्या बापायक मागिल्लो, ताणेन आज आणि तेजे आवय जी आसा ती कैकईक जी वनवास सो करपाक जाय, रात्री ठरता की फाल्यांच्यान उत्तराधिकारी म्हणून श्रीराम आसा, पूण सकाळी उजडटा त्या वेळाचेर 14 वर्सांचो वनवास। आणि तदनंतर भरत ज्या वेळाचेर येता तेन्ना भरताक खूब काही गोष्टी सांगता की तूं उत्तराधिकारी जावपाक, सिंहासनाचेर तूं बसपाक जाय म्हणून भरत न्हयकारता। हातूंतल्यानूच जें राजसिंहासन जी आसा, जी गादी जी आसा ती त्या मनशाच्या फाटल्यान आनी आपल्याक तितून कसलोच तरेचो हाव, स्वार्थ, अर्थ ना अशें ज्या भरतान आज आमकां एक धडो दिल्लो आसा तो अत्यंत म्हत्वपूर्ण आसा। हें आमी इतलेच खातीर म्हणिल्लें आसा की आज संपूर्ण गोंयानूच न्ही, भारतभर इल्लेशा इंचभर कुडक्या खातीर, जमनीच्या कुडक्या खातीर आज भावा भितर कोर्ट कचेरी सुरू आसा। भयणीच्या भावा भितर किंवा दोन भावां भितर हो जो एक नातें जें आसा तें दृढ उरपाक जाय, हेंच तर रामायणांतल्यान आमकां समजता, आमकां कळटा। आनी म्हणूनच अशाच ह्या पार्श्वभुमीचेर हे सगळे गुण जे आसात श्रीराम आणि त्याच प्रमाणे हांव परत एकदा काही गोष्टी सांगतलो। आमचो रावण जो आसा तो महापंडित आशिल्लो आनी ताणें म्हणिल्लें आशिल्लें की शुभस्य शीघ्रम। एखादे मनशा कडल्यान चूक घडटा आनी शरणागती वचपा खातीर खूब वेळ जाता, चूक घडली जाल्यार चूक मागपाचें मन सुद्दां तितलेंच नितळ आसपाक जाय, नाजाल्यार ताका चड उशीर जाता आनी रावणा सारको जो विध्वंस नंतर जाता हे सगळे काही गोष्टी उदाहरण आमी रामायणांतल्यान आमी पळयलेलें आसा। आमचें रामायण आनी आमच्या जिवना कडेन प्रत्येक हे घरगुती जो मामलो जो आसा तो ह्याच विशयाकडल्यान आमी सोडून दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा, सोडप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा। आणि ज्या वेळाचेर श्री गुरुदेव जेन्ना ऋषिमुनीन ताका एक प्रश्न केलो की तूं ह्या गादयेचेर कित्याक बसना, जाल्यार ताणें एक सुंदर उत्तर दिल्लें आसा की अरुणकश्यप आनी कुंभकर्ण हे 2 राक्षस जे आशिल्ले ते ह्या पृथ्वी तलाचेर आपले हुकूमत गाजयताले। यदा कदाचित स्वार्थाच्या आणि पोटी जर आपण हो निर्णय जर घेतलो जाल्यार पृथ्वी म्हजेर कशी विश्वास दवरतली, की ह्या लोकसंख्येचेर कशी विश्वास दवरतली, हो एक सुंदर आज उत्तर ताणें दिल्लें आसा। म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा, स्वार्थाच्या आहारी पोटी न जाता आयुश्यान सुख दुख्खां भितर प्रत्येकाचें दुख्ख, प्रत्येकाचें सुख हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा। रामनगरीक किंवा लंकेक सुद्दां सगळेंच आसूर रावण आशिल्ले, विभूषण सारकेली एक हस्ती आज बरो संदेश त्याच रावणाक दिताले आणि ह्याच रामराज्यान भितर, अयोध्यान भितर मंथरा सारकेली कान फुलोवन घालणारे आनी कैकईन तिजो हो सल्लो आयकलो म्हणून संपूर्ण हे महाभारत रामायण घडिल्लें आसा। म्हणजेच अशे तरेचे लोक आसात की दुख्खान सुद्दां जे आपले साथ दितले आणि सुखानू साथ दितले ते खरे साथीदार असतात। संघ आणि साथ या दोन्ही शब्दां भितर वेगळो वेगळो अर्थ जावन आसा। आणि संघ म्हणल्यारूच कितें, संघान केन्ना कोण कोणाचे पांय ओडटा हें आमी पळयलेलें आसा, पूण साथ
हो शेवटच्या श्वासापर्यंत कितलोय तो अडचणीत असलो, कितलो तो संकटांत असलो, त्या संकटां बरोबर खंबीरपणान जो मनीस उबी रावता ताका साथीदार म्हणटात. म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा, बरे साथीदाराची बरो संगत तुमी ह्या धरची आनी आपलें जिवन जें आसा तें अनमोल जिवन हसत खेळत आनंदमय हो जिवनाचो प्रवास प्रत्येक रामभक्तान प्रत्येक भारतीय वासियान करचो इतलेंच म्हजें आव्हान जावन आसा.